भोव मोगाळा बापा, तुझे उतरस म्हणटा जेजू क्रिस्तान सांगलां देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सत म्हणटल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बगार ताका सस्नीक जिवीत मेळच्याक. भोव मोगाळा बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक मनीस जावन ह्या संवसाराक तुवें धाडलोय, कोणूच नाश जायना जावच्याक. संवसारांत असल्या सर्वांनी बचाव जाय जाय, ससनाच्या ससनाक तुजे सांगत आसा जाय म्हणल्या उद्देशान जेजूक तुवें संवसाराक धाडलोय. आनी जेजून आमचे खातीर रगत वरोवन आपणाचे बलिदान आमचे खातीर भेटोवन आमच्या स्थानार तो पत्की जावन आमचे सगळे पाताक ताणें आपणाचेर घेवन. भोव मोगाळा बापा, त्या जेजू क्रिस्ता मुखांतर आज तुवें आमकां सोडयलाय, पथकांतले सोडयलाय, शिरपांतले सोडयलाय, नासांतले सोडयलाय, आमचो आत्मो तुवें स्वतंत्र केलाय. आज भोव मोगाळा बापा, तुका आमी अब्बा बापा म्हणून पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन तुका महिमा दिवचे भाग तुवें आमकां फावो केलाय. ह्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. भोव मोगाळा बापा, ह्या वेळार तुजें उतर आमी नियाळ करूंक वेता आसतना तुजे उतरा मुखांतर आमची हर एकल्याची मोत तूं उजवाडाय. तुजें सताचें उतर आमी आयकत आसतना आमच्या काळजांत मनांत असले सरितेचे बंदपास या वायट कितें आसा सगळें तूं काडून उडय. तुवें बसयली ती सुडका जेजू क्रिस्ता मुखांतर तुवें आमकां दिल्ली ती सोडवण आम समेस्तांक तूं लाभय. भोव मोगाळा बापा, तोच पवित्र आत्मो तुजे उतर वाचतेल्या आयकतेल्या परगट करतेल्या आम समेस्तांक प्रेरण लाभोवन दी. हे मागणें आमी करता तुजे पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन आमेन. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सत म्हणटल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बगार ताका सस्नीक जिवीत मेळच्याक. जिवंत जेजू थंय म्हज्या मोगाच्यानो. एक फावटी गौतम बुद्ध सरशी एकली स्त्री आपणाच्या भुरग्याक घेवन येता. तिचे भुरगें मेलां, मरण पावलां, आनी तसल्या मरण पावल्ल्या भुरग्याक घेवन म्हणजे त्या बुद्ध सरशी आयलेल्या वेळार ती रडता आनी त्या मनशा लागीं सांगता, बुद्धा लागीं सांगता, म्हजें भुरगें मेलां, म्हज्या भुरग्याक तुवें जिवंत करी जाय, म्हाका मस्त दूख भोगता म्हणून ती रडता. आनी त्या गौतम बुद्ध सरशी सांगलेल्या वेळार गौतम बुद्ध तिका सांगता, तुवें एक काम करी जाय. कितें गे म्हणून सांगल्यार तुवें खंयच्या घरा पळय मरण जावंक ना, त्या घरांत तुवें वसा जाय आनी मरण जायनातल्या घरांत हांव तुळसीचे थोडी पानां हाडी जाय आनी तूं म्हाका हाडून दिताय जाल्यार तुज्या भुरग्याक हांव जिवंत करता म्हणून तो तिका सांगता. आनी ती वेता, एका घरा वेता आनी विचारता, म्हणजे तुमच्या घरा कोणी मरण पावला गी म्हणटा आसतना ती खंतीन म्हणल्या बरें, रागान म्हणल्या बरें सांगता, खाळस मरण पावला, हो कितें, ही कितें आमकां आनी की दूख दिता म्हणून धांवडयता तिका. आनी एका घरा वेता, एक हप्तो जालो, आमचो बापूय देवादीन जाला, हांगासर तुका कांय मेळना ना म्हणून अशें धांवडयतात. म्हणजे एक जावन आनी एक घर अशें जायत्या घरांनी ती वेता आनी खंयसरी तिका मरण नातलें घर मेळना ना. हर एका घरा एक न्ही तर एका वेळार वर्सा मरण जालां. आनी ती बुद्धाला घेवन म्हणटा, म्हाका तसलें घर मेळोंक ना म्हणून. देखून ह्या संवसारांत म्हणजे मरण नातलें घर खंयसरी ना. मरण, दूख, कंत, बेजाराय संवसारांत आसा, पूण सत म्हणलें खंय आसा, जिवीत म्हणलें खंय आसा, सुटका म्हणली खंय आसा. देखून आज आमी जाणा जावया, म्हणजे ही सोडवण, ही सुटका आमकां जाय जाय. दारा बेंद्रेन सांगलेले गुतार आसा, म्हणजे मरण म्हळ्यार कितें म्हणून ताणें एक बरें सांगलां, म्हळ्यार ಮರಣ ನಾನು ಇರುವಾಗ ಬರುವುದಿಲ್ಲ, ಅದು ಬರುವಾಗ ನಾನು ಇರುವುದಿಲ್ಲ म्हणून. ते असताना मरण येत असताना हांव असताना ते मरण येना आनी ते मरण आयलेल्या वेळार हांव ना.
देखूनच आज देवाचे उतार आमकां सांगता, देवाचे उतार सत आनी देवाचे उतार देवूच पूर्ण करता आनी देवाच्या उतरा फाटल्यान देवाचो हात आसा. देखूनच देवाचे उतार आमकां कितें सांगता, आज सुवार्ता म्हळ्यार कितें नेंगी आज जायत्या कडेन सुवार्ता प्रगट जाता, देवाचे उतार प्रगट जाता. ही सुवार्ता म्हळ्यार कितें, बरी खबर म्हळ्यार कितें. कोरिंथकारां बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 15 वोळ 1-4 पर्यंत. 1 Corinthians chapter 15 verse 1-4. भावांनो, हांवें तुमकां प्रगट केल्ली सुवार्ता आतां हांव तुमच्या उगडासाक हाडटा. भावांनो भयणीनो, हांवें तुमकां प्रगट केली सुवार्ता आतां हांव तुमच्या उगडासाक हाडटा. ती तुम्हीच मानून घेतली. ती तुम्हीच मानून घेतली. देखून सांगासर आमी जेजूच्या नांवान जमल्या, आमी मानून घेतलेल्या वरवीं आनी तांतू तुमी आतांय स्थिर आसात. तांतू तुमी आतांय स्थिर आसात म्हळ्यार स्थिर रावल्यात. हांवें प्रगट केल्या तशीच तुमी ती सांबाळशात जाल्यार तिचे वरवीं तुमी तारण जोडटेल्यात. ती सांबाळशात जाल्यार ती आयकल्ली सुवार्ता, मानून घेतली सुवार्ता, ती तुमी आसा तशें सांबाळशात जाल्यार ती सुवार्ता तुमकां कितें दितली? मरण दिना बगार थारण दितली. मरणांत हांव थारणाक म्हणजे जिवंतपणाक जिविताक व्हरतली. ना तर जालें तुमचो भावार्थ निर्फळ जातलो. ना तर जालें तुमी सांडली जाल्यार तुमचो भावार्थ निर्फळ जातलो. हांवें मानून घेतलो तसोच प्रप्रथम म्हूण तुमकां दिलो तो संदेश हो. पवित्र पुस्तका प्रमाणे क्रिस्त आमच्या पातकां खातीर मेलो, ताका निकेपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवंत जालो. सुवार्ता म्हळ्यार कितें? पवित्र पुस्तकांत बरयलेल्या प्रमाणे तो आमच्या पातकां खातीर मेलो, ताका निकेपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो जिवंत जालो. ही जावन आसा सुवार्ता. सुवार्ता म्हळ्यार दुसरें कितेंय न्ही. सुवार्ता म्हळ्यार आत्म्यात न्ही. सुवार्ता म्हळ्यार आनी कितें वस्तू न्ही. सुवार्ता म्हळ्यार जेजू आमच्या पातकां खातीर मेलो आनी रगत वारयलें आनी ताका निकेपिलो आनी तो तिसऱ्या दिसा जिवंत जालो. ही जावन आसा सुवार्ता. देखूनच ही सुवार्ता आमकां थारण दिता, ही सुवार्ता आमकां जिवीत दिता. ही सुवार्ता मानून घेतल्यार आमकां समाधान शांती लाभता. देखूनच हांगासर आमकां शांती समाधान जेजू दिता, सुवार्ते मुखांतर दिता. देखून संवसाराची म्हणजे संवसारांत सुवार्ता ना. संवसारांत हरये कडेन आमकां आयकोंक मेळटा नेंगी खंत बेजाराय, पूण जेजू तें आमकां आसा सुवार्ता, जेजू तें आमकां आसा तारण. देखून जेजू आमच्या पातकां खातीर मेलो, ताका निकेपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो जिवंत जालो. ही जावन आसा बरी खबर. देखूनच जेजूच्या जल्मा विशांत, जेजूच्या मरणा विशांत, जेजूच्या जिवंतपणा विशांत पयलेंच प्रवाद्यांनी सांगलां घेयना. पयलेंच प्रवाद्यांनी सांगलां देवाचें उतर कशें पूर्ण जाता. पयलेंच सांगलेलें उतर पूर्ण जाता. कित्या खातीर म्हळ्यार देवूच सांगता जेरेमिया प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 1 आनी वोळ 12. जेरेमाया चॅप्टर 1 वर्स 12. तेन्ना सर्वेस्परान म्हळें, तुवें सारकें पळयलाय, कित्याक म्हजें उतर पूर्ण करचे खातीर हांव ताचो पारो करता. तुवें सारकें पळयलें गी, सारकें चीत दिवन आसाय गी, सारकें मोन दिवन आसाय गी. म्हजें उतर पूर्ण करचे खातीर हांवूच ताचो पारो करता. पारो करचें म्हळ्यार कितें? देव त्या उतरा फाटल्यान आसा काम करूंक. देखूनच पळया, तुवें सारकें पळयलें गी म्हणून हांगासर विचारता. देखून तें उतर पूर्ण करूंक देवूच, देवाचो पवित्र आत्मोच ह्या उतरां सांगाता आसा. देखून आमी आयकोनचें उतर सामान्य उतर न्ही. आमी आयकोनचें उतर काल्पनीक उतर न्ही. आमी आयकोनची एक कसली एक पोकळ उतर न्ही. बगार सताचें उतर, जिवे उतर, क्रियात्मक उतर, बळादीक उतर, शक्तिवंत उतर, आमकां जिवीत दिवचें उतर. देखून सांगासर सांगता हांव ह्या उतरा फाटल्यान आसा. देखून हर एका देवाच्या उतरा फाटल्यान देवूच आसा, देवाचो बळवंत हात आसा. देखूनच पळया, पवित्र पुस्तकांतलें उतर आमकां एक
म्हणजे आम्ही एक भौतिक रीती प्रमाणे आम्ही समजून घेवचे न्ही, हे आमकां कितें एक आमच्या गरजा प्रमाणे आमी घेवचे न्ही, बगर ते आसा तशें आमी आयकोंक आसा, आसा तशें आमी आत्मीक रितीन आमी घेवंक आसा. देखून पेद्रूचें दुसरें पत्र अवस्वर 1:20-21 2 Peter chapter 1:20-21. हे तुमी पहिले जाणा जायचे. हे तुमी पयिल्ले जाणा जायचे. पवित्र पुस्तकाचो खंयचोय प्रवाद मनशान खासगी अर्थान सांगचो न्ही. पवित्र पुस्तकांतलो खंयचोय प्रवाद मनशान आपल्या खासगी अर्थान आपणाक भोगच्या रितीन आपणाक कशें जाता तशें सांगचो न्ही. कित्याक खंयचोय प्रवाद मनशान आपल्या स्वंत प्रेरणान उसारलेलो न्ही. खंयचोय प्रवाद खंयचेय उतर मनशान आपल्या स्वंत प्रेरणान उसारलेले न्ही. बगार पवित्र आत्म्यान प्रेरीत केल्ले प्रमाणे मनीस देवाची उतरां उलयलो. पवित्र आत्म्यान प्रेरीत केल्ल्या प्रमाणे मनीस देवाची उतरां उलयलो. देखून पवित्र आत्म्यान प्रेरण दिलें मनशांक. पवित्र आत्म्यान प्रेरण दिलें दावीद रायाक किर्तनां बरोवंक 150 किर्तनां. कोणे प्रेरण दिलें? पवित्र आत्म्यान, ताच्या सक्तेन न्ही. देखून हर एक प्रवाद्यांनी उलयल्लें उतर पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान. वो पवित्र पुस्तक बरयला जावं पुरो मनशाच्या हातांनी, मनशान आपल्या हातांनी बरयला, पूण हाच्या फाटल्यान प्रेरण जावन आसा पवित्र आत्म्याचें. देखून पवित्र आत्म्यान प्रेरीत केल्ल्या प्रमाणे मनीस देवाची उतरां उलयलो. मनशा विशयान कितें म्हणटा देवाचें उतर? नेंगी मनीस म्हळ्यार एक नासांवच्या फुला बरी ह्या धरणीची माती म्हणून सांगता, पूण देवाचें उतर सदांच जिवें. देखून हांगासर सांगता पवित्र आत्म्यान प्रेरण दिलें. देखून पवित्र आत्मो आमकां हर एकल्याक प्रेरण दिता आयकोंक. नेंगी आज हांगासर आमी आयल्या, जेजून आमकां सोडयलां, जेजून सुटका दिल्लो दीस, जेजून सोडवण दिल्लो दीस, जेजून आमकां जिवीत दिल्लो दीस म्हणून संतोशान आमी आतां ही शिकोवण जावच्या पयलें ताका अर्गां दिली. हांसोवन नाचोवन हात बारून ताळयो पेटोवन ताका आमी कितें केलें? अर्गां दिली, होगलाप दिली, ताची स्तुती केली. देखून हांगासर सांगता पवित्र आत्म्यान प्रेरीत केलां. देखूनच पळया, जेजू ह्या संवसाराक मनीस जावन येतलो म्हणून पयलेच प्रवाद्यांनी सांगलां, प्रवाद्यांनी बरोवन घालां. मिका प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 5:1. मिका चॅप्टर 5:1. पूण तूं बेथलेहेम एफ्राता जुदाच्या कुळयामध्ये तूं भोव ल्हान, तरी इस्रायेलाचेर राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तावन जल्मातलो. ताचो आरंभ न्हय आतांचो, बगार भोव पुर्विल्ल्या काळांचो. देखून हांगासर सांगता बेथलेहेम एफ्राता, तूं अति ल्हान म्हणून चिंती नाका. अति ल्हान न्हय, तुजेतून उपजातलो एकलो मेस्सिया सडवणदार. तो पयलें तावन आसलो, वेला काळाच्या पयलें तावन आसलो, उपजातलो म्हणून हांगासर मिका प्रवाद्या मुखांतर पळया देवान सांगलां बेथलेहेम एफ्राता, थंयसर तावन येतलो, बेथलेहेमांत तो जल्मातलो म्हणून हांगासर मिका प्रवाद्यान सांगलां. देखून पळया, जायत्या वर्सां पयलें हे देवान उलयल्लें उतर, पवित्र आत्म्याच्या प्रेरण उलयल्लें उतर. मातेवाचो वांजेल अवस्वर 2:1. थंयसर कशें पूर्ण जालें पळया, कशें तो मनीस जालो. मॅथ्यू चॅप्टर 2:1. जेसू जुदेया प्रांताच्या बेथलेहेम शहरांत जल्मालो. जेजू जुदेया प्रांताच्या बेथलेहेम शहरांत जल्मालो. पळया, उतर पूर्ण जालें. मिका प्रवाद्या मुखांत सांगलें उतर हांगासर पूर्ण जालें. तो मनीस जालो, वेला काळाच्या पयल्यान तावन आसलो. तसो जल्म आतांचो न्ही, बगार आमी आयकलें, पयलें तावन आसलो. देखून तो कितें जालो? बेथलेहेमांत मनशा रुपार तो जल्मालो, मनीस तो जालो. देखून पळया कशें देवाचें उतार पूर्ण जाता. देखून जेजू गाडवाचेर बसोवन येतलो म्हणून न्ही, गाडवाच्या शिंगराचेर परच्या आयतार आमी आयकलां देवाचें उतार, म्हणजे जेजू गाडवाच्या शिंगराचेर बसोवन येतलो म्हणून.
आणि सगळे लोक ताची स्तुती करतलो म्हणून स्तुती केली म्हणून आम्ही ऐकला. त्यांचं उतर पळया झकारिया प्रवाद्यान पयलेच सांगला. झकारिया प्रवाद्यान पयलेच सांगला ते कशें पूर्ण जाता. झकारिया प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 9 आणि वोळ 9. झकारिया चॅप्टर 9 वर्स 9. सियोनाचे तुवे व्हड उल्हास कर. सियोनाचे दुवे व्हड उल्हास कर. जेरुसलेमाचे तुवे संतोषान बोब मार. जेरुसलेमाच्या दुवे संतोषान बोब मार. पळे तुझो राय तुजेशी येता. पळे तुझो राय तुजे सरशी येता. तो नीतिवंत. तो नीतिवंत आणि जैतेवंत. तो खालतो आणि गाडवार बसून येता. तो खालतो गाडवार बसून तो येता. गाडवाच्या तरुण पोरार बसून तो येता. गाडवाच्या तरुण पोरार बसून तो येता. म्हणजे तरणे गाडाव म्हळ्यार वासरू या कितें म्हणटात पील ताचेर बसून तो येता. वैभवान तो येता. देखूनच पळया झकारिया प्रवाद्यान हांगासर सांगला तो गाडवाच्या शिंगराचेर बसून येता. जेरुसलेमांत येता आणि सगळो लोक ताची स्तुती करता म्हणून. देखूनच ते उतर कशें पूर्ण जाला पळया. मार्काचो वांजेल अवस्वर 11 वोळ 7 तावन 10 पर्यंत. मार्क चॅप्टर 11 वर्स 7 to 10. शिंगराक ते जेजू सरशी हाड नायले. पळया शिंगराक ते जेजू सरशी हाड नायले. आणि आपले दगले ताणी ताचेर सोडून घाले. आपले दगले ताणी ताचेर सोडून घाले. उपरांत जेजू ताचेर सोडून बसलो. उपरांत जेजू ताचेर त्या गाडवाच्या शिंगराचेर सोडून बसलो. लोकां सम्यांत जायत्यांनी आपले दगले वाटेर हांतुळले. लोकां जम्यांत आसलेल्या जायत्यांनी आपले दगले म्हणजे तांचे ते आसले दगले पुरा वाटेर हांतुळले. हेरांनी शेतां मोळ्यांनी बेंडिल्ले रुखा झाडांचे ताळे वाटेर शिंपडायले. हेरांनी कितें केले रुखा झाडाचे ताळे वाटेर शिंपडायले. आणि मुखल्यान आणि पातल्यान वेतलो तो लोक बोब मारूंक लागलो. होसाना सर्वेस्पराचे नावी येतेल्याक स्तुती जावं. आमच्या बापा दाविदाचे राज उदेव. ताका आनंद जावं. होसाना अत्युन्नत देवाक. होसाना अत्युन्नत देवाक. अशें तो जेरुसलेमा भितर सरतस म्हणजे ताची स्तुती केली ताका वाखाणले ते उतार पूर्ण जाले की ना. ते उतार पूर्ण जाले. झकारिया प्रवाद्यान सांगले उतार पळया लोक स्तुती करतलो. लोक होसाना म्हणून ताका महिमा दितलो म्हणून म्हणले उतार ते पूर्ण जाले. देखूनच पळया हांगासर आमी ताची स्तुती करता न्ही. म्हणजे सकाळी तावन सांज पर्यंत आमी ताची स्तुती करता. कित्याक ताचे तें उतार पूर्ण जावन आसा. ताचे तें उतार हर एक सत जावन आसा. देखूनच झकारिया प्रवाद्यान सांगलें म्हणजे तो गाडवाच्या शिंगराचेर बसून येता. त्याच प्रमाणे ते उतर सत जालें. देखूनच पळया देवान उलयल्लें उतर देवाचें हर एक उतर पूर्ण जाता. जेजूच्या जल्मा विशयान जावं दी. जेजूच्या मरणा विशयान जावं दी. जेजूच्या निकेपा विशयान जावं दी. जेजूच्या जिवंतपणा विशयान जावं दी. जेजूच्या पुनर येण्या विशयान जावं दी. हर एक उतर पूर्ण जावनूच आसा आनी जाता. देखूनच पळया थंयसर 30 नाणयाक ताका विक्रीत करतले म्हणून न्ही. म्हणजे एका गुलामाची मजुरी ती 30 नाणे म्हळ्यार एका मनशाचे मोळ. एका मनशाक मोळ बांदला. देखूनच पळया झकारिया प्रवादी सांगता. झकारिया प्रवादीचो बूक अवस्वर 11 वोळ 12 आणि 13. झकारिया चॅप्टर 11 वर्स 12 and 13. तेन्ना हांवें तांकां म्हणलें तुमकां सारकें म्हूण दिसता जाल्यार म्हजी मजुरी म्हाका दिया. तुमकां सारकें म्हूण दिसता जाल्यार ती मजुरी म्हाका दिया. नातर तुमचेच कडेन ती दवरा. नातर तुमचेच कडेन ती दवरा. ताणी म्हजी मजुरी मेजली. ताणी म्हजी मजुरी मेजली. रुपयाची 30 शेकेलां. रुपयाची 30 शेकेलां. तेन्ना सर्वेस्परान म्हाका म्हणलें ती मंदिराच्या भंडारांत उडय. ताणी म्हाका बांदले मोल हे. ताणी म्हाका बांदले मोल हे ते मंदिराच्या भंडारांत उडय. म्हळ्यार मनशाक
बांदिल्ले मोळ 30 नाणयाक पळया थंयसर एका गुलामाची मजुरी म्हणजे एका मनशाक मोळ बांदला ते म्हाका बांदिल्ले मोळ म्हणून हांगासर सांगता देखूनच ते उतर पळया जेजूक नेंगी 30 रुपयाच्या नाणयाक थंयसर विक्रीत करता जुदास मातेवाचो वांजेल आवस्वर 20 आनी 6 ओळ 14 आनी 15 मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 14 to 15 उपरांत 12 एकलो जुदास इस्कारियोत नावाचो प्रधान याजकासरशी गेलो आनी म्हणालो हांव ताका तुमचे अधीन करीन जाल्यार तुमी म्हाका कितें दिशात ताणी ताका रुपयाची 30 नाणी मेजली ताणी ताका रुपयाची 30 नाणी मेजली म्हळ्यार पळया थंयसर कशें उतर तें पूर्ण जाता जेजू थंय देखूनच जकारिया प्रवाद्यान सांगलें हांगासर जेजूक पळया 30 रुपयाच्या नाणयाक जुदास विक्रीत करूंक मुखार सरता म्हणजे जेजूक तो विक्रीत करता देखूनच पळया जुदासाचे काळीज कालचे दीस आमी आयकलां न्ही देवाचे तर आयकत आसतना म्हणजे 12 एकलो आसा विश्वासघातकी म्हणून म्हणजे तुमी सकट नितल आसात तुमी नितल आसात पण सकट नात म्हणून जेजून सांगलें तसो जावन आसा जुदास हांगासर पळया जेजूक 30 रुपयाच्या नाणयाक विक्रीत करचे खातीर तो पळया कितें करूंक मुखार सरता सोम्याक तुमी म्हाका सोमी म्हणून सांगतात मेस्री म्हणून सांगतात त्याच मेस्रीक त्याच सोम्याक तो विक्रीत करूंक मुखार सरता पयशांची आशा देखूनच हांगासर पळया देवाचे उतार आमकां सांगता देखूनच सांगला न्ही देवाच्या उतरांत दुडवाचो मोगूस वायटाचें मूळ म्हणून देखून हांगासर जुदासाक ते वायटा कारण जालें ताणें निमाणे जीवघात केलो देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता देखून ती शेली नेंगी काळ आमी आयकलां पास्कांची शेली भेटयतले शेली कित्या खातीर भेटयतले कामना म्हणून गी ह्या शेली चड आसा म्हणून गी ह्या कितें म्हणटात गोट्यांत चड शेलयो आसात एक भेटोवया म्हणून गी न्हय बगार कित्या खातीर म्हळ्यार ती शेलयेच्या रक्ता वरवीं आमकां कितें मेळोंक आसा सोडवण मेळोंक आसा सुटका मेळोंक आसा आमकां जैत मेळोंक आसा हे आमी उतरोंक आसा त्या गुलामपणांत हांव इजिप्तांत हांव बसयल्ल्या गांवांक आमी उतरोंक आसा देखून शेली देखूनच पळया ती शेली खेदाला भेटय जाय म्हणून सांगले सांजेर सकाळी न्हय दनपारां 12 वरार न्हय सांजेर निर्गमनाचो बूक आवस्वर 12 आनी ओळ 6 एक्झोडस चॅप्टर 12 वर्स 6 ह्या म्हयन्याचो 14वो दीस पर्यंत तुमी ती सांबाळूंक जाय ह्या म्हयन्याचो 14वो दीस पर्यंत ती शेली तुमी सांबाळूंक जाय त्या दिसा सांज जाताना सगळे इस्रायल परचेन शेलयांक जीवशी मारूंक जाय सांज जाताना नेंगी शेलये केदाला जीवशी मारूंक जाय सकाळी न्हय दनपारां न्हय सांज जाताना शेलयेक तुमी जीवशी मारूंक जाय म्हणून सांगलें देखूनच पळया पास्कांची शेली सांजेर भेटयली देखून जेजूक केदाला जेजून प्राण केल्लो कुर्सार 3 वरां उपरांत लुकाचो वांजेल आवस्वर 20 आनी 3 ओळ 40 आनी 4 तावन 40 आनी 6 पर्यंत लूक चॅप्टर 23 वर्स 44 to 46 इतल्यार सुमार 2 पार जावंक पावलेलो आनी 2 पाराची 3 वरां पर्यंत सुर्याक दांपण पडले म्हणजे 2 पाराची 3 वरां पर्यंत सुर्याक दांपण पडले आनी सगळ्या गांवार काळोख पडलो सगळ्या गांवार काळोख पडलो देवाळाचो पडदो 2 वांटे जावन फळ्ळो देवाळाचो पडदो 2 वांटे जावन वयर तावन सकयल पर्यंत 2 वांटे जावन फळ्ळो तेदवा जेजून व्हडल्यान बोब मान म्हळें तेदवा जेजून व्हडल्या ताल्यान बोब मारून म्हळें बापा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिता बापा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिता म्हळ्यार दनपारां उपरांत 3 वरां उपरांत न्ही जेजून कितें केलो आपलो आत्मो बापाच्या हातांत ओपून दिलो पास्कांची शेली थंयसर पोरण्या चल्यान म्हणजे पास्कांची शेली जावन आसली एक बोकरो या कितें म्हणटात एक मनजत दादली काल आमी आयकलां न्ही दादली जाय आपुट्ट जाय नितळ जाय स्त्री जायना म्हणून देखून सांगासर पळया पवित्र शेली नितळ शेली आयबावीण शेली खातावीण शेली
जाई पथका परिहार करच्या खातीर कसली शेली जायना. देखून सांगा सर जेजून पळया 3 वरां उपरांत म्हणजे आपणाकच आमच्या खातीर बेठयलो, म्हणजे आमकां सोडोवच्या खातीर, आमकां सुटका दिवच्या खातीर ताणें कुर्सार आपलें रगत ताणें वरयलें. पास्कांची तेदला जावं पुरो पास्कांची शेली, पूण आतां पातकां खातीर शेली. आमचे सक्कड पाताक ताणें आपणाचेर घेवन आमकां ताणें सोडयलें. काल आमी आयकलां नेंगी कांट्याचो मुकुट आमच्या माथ्यार दवरल्यार कितें जाता, एक जरबादोसो मार आमकां पडल्यार कितें जाता म्हणून. म्हणजे तितले कठीण भिरांकूळ कश्ट जेजून आपणाचेर घेतल्यात. आमकां तितले कित्याक नेंगी एक कांटो दंपल्यार दूख सोसूंक जाता गी, इल्लोसो ताप आयल्यार, इल्लेशे कालेंगी हात दूख या पांय दूख जाल्यार, म्हणजे तितली कठीण दूख ताणें आपणाचेर घेतली. पथका वरवीं येवची दूख. देखून सांगा सर सांगता जेजून आमकां सोडयलें. ताचें एकच एक हाड मोडना म्हणून पयलेच प्रवाद्यांनी म्हणजे पयलेच देवाचे उतार सांगता ताचें एकच एक हाड कुडीचें मोडचें ना म्हणून. निर्गमनाचो बूक अवस्वर 12 वळू 40 आनी 6. एक्झोडस चॅप्टर 12 वर्स 46. जेवाणे कासकारान जेवंक जाय तांतले कांयच मांस घरा भायर व्हरचें न्हय. जेवण एकाच घरा जेवंक जाय तांतले खंयचेच मांस घरा भायर व्हरचें न्हय. पास्काचे शेलयेचे एकच एक हाड मोडचें न्हय. कितें म्हणटा देवाचे उतार? पास्कांच्या शेलयेचे एकच एक हाड मोडचें न्हय. शेलयेचे हाड मोडोंक नजो. त्या रितीन म्हणजे त्या रितीन सेवंक आसा, त्या रितीन घेवंक आसा. देखूनच पळया पास्काची शेलयेचे एकच एक हाड मोडचें न्हय. देखून ती पास्कांची शेली म्हळ्यार आमकां जिवीत दिल्ली शेली जेजू मनशाक. देवाचे उतारस सांगता जेजूचे एकच एक हाड मोडोंक ना. ताका जरबादाचे मार पडल्यात, कांट्याचो मुकुट ताका सणसिला, ताका जायते कश्ट मेल्ल्यात, पूण ताचे हाड एकच एक हाड मोडोंक ना. म्हळ्यार स्टील बॉडी गे ताची न्हय. म्हणजे कितें ताच्या कुडींत हाडां आसल्यार देवान ती राखल्यांत, त्या रितीन सांबाळला. देखून जुआंवचो वांजेल अवस्वर 19 वळू 30 आनी 2 तावन 30 आनी 3 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 19 वर्स 32-33. अशें शिपायांनी येवन जेजू सोवे कुर्सार जोडल्यांचे पयले एकल्याचे उपरांत दुसऱ्याचे पांय मोडले. म्हणजे कुर्सार मारतना जेजूक एकल्याक मात्र मारुल्लो न्हय. जेजू सांगता उजव्याक एकलो सोर आसलो, दाव्याक एकलो सोर आसलो. म्हणजे जेजू मदें गात आसलो आनी उजव्याक आसल्याचे पांय मोडतात कित्याक तो मरोंक नातलो, दाव्याक आसल्याचे पांय मोडतात कित्याक तो मरोंक नातलो. मुखार पूण ते जेजू सरशी आयले तेन्ना तो पयलोच मौन पावला म्हूण पळोवन ताणें ताचे पांय मोडले नात. म्हणजे जेजू पयलेच मोर पावला हे पळोवन ताणें ताचे पांय मोडले नात. पूण शिपायां मदल्या एकल्यान बाळ्यान ताचे कडवळ उक्ते केले. कडवळ उक्ते केले म्हळ्यार कितें? ताचे पांय मोडूंक नात, ताची हाडां मोडूंक नात. नेंगी हाडां म्हणजे मरता नाय ताची हाडां मोडोंक नातली. एकच एक हाड ताचें मोडोंक नातलें. पळया जेजूच्या कुडीक जायत्या रितीन मार पडले, जरबादांचे मार पडले, कांट्याचो मुकुट ताका सणसिल्लो, जायते कश्ट ताणें आपणाचेर घेतले. तो नित्यवन जावन आसलो, पातका वीण तो जावन आसलो, पवित्र तो जावन आसलो. आज हांगासर आमी बरेंगण बसून आसा, हांगासर बरेंगण उलोवन आसा जाल्यार हाका कारण कितें? जेजून आमचे पाताक आपणाचेर घेतला. म्हणजे देखूनच आज पळया जेजूचे हाड मोडोंक नातलें. देखून म्हणजे जेजूच्या काळजांत हांव एक जर वळटली म्हणून पयलेंच सांगलां. ही जर तुमकां सोडवण्याची जर जावन आसतली, तुमकां जिवीत दिवची जर जावन आसतली, तुमकां सुटका दिवची जर जावन आसतली म्हणून पयलेंच देवान सांगलां. झकरिया प्रवादीचो बूक अवस्वर 13 आनी वळ 1. झकरिया चॅप्टर 13 वर्स 1. त्या दिसा पातक आनी मेळे धुवन काडूंक दाविदाच्या घराण्या पासत
आनी जेरुसलेमाच्या निवास्या पसोत एक जर उक्ती जातली. पाताक आनी मेळे धुवून काडूंक. कितें धुवून काडूंक? कुडीचे न्ही, बगार आत्म्यांक लागले पाताक आनी मेले अशुद्धपण पातकां धुवून काडचे खातीर एक झर वळतेली, जिविताची झर वळतेली म्हणून सांगलां. पळया आज ती झर वळून आसा की ना? आजुनी ताची झर वळून आसा. देखूनच पळया ते उतर पूर्ण जालां. जुवांसो वांजेल अवस्वर 19 वोळ 30 आनी 4 तावन 30 आनी 5 पर्यंत. John chapter 19 verse 34-35. पूण शिपाया मदल्या एकल्यान बाल्यान ताचे कडवळ उक्ते केले. शिपाया मदले एकल्यान भाल्यान म्हणजे त्या त्रिशूलान ताचे कडवळ उक्ते केले. तक्षण वावले रगत आनी उदक. तक्षण वावले रगत आनी उदक. जेजू मेला. जेजू कितें म्हणटात, ताच्या कुडींतलो प्राण गेला. जाल्यार त्या मेल्ल्या कुडींत हांव जाल्यार भल्यान तोमता आसतना रगत आनी उदक वाडलें. सुडका दिवचें, जिवीत दिवचें, पातकां नितळ करचें, रगत आनी उदक त्या वेळार वाडलें. जाणें हे देखलां ताणेंच साक्ष दिल्या. तुमी सत मनशाक ताची साक्ष खरी आनी आपूण सत सांगता म्हूण तो जाणा. म्हणजे ती जर वळता आसतना न्ही कितें जालां म्हळ्यार एकल्याक दिसनातली. ताच्या दोळ्यांचेर पडटा आसतना ताणें देखलें सोमयाक जिवीत. म्हणजे ती एक सुडका सोडवण वळची जर जावन मेल्ल्या कुडींत हांव जाल्यार कशें वाडलें पळया रगत आनी उदक. देखूनच जेजून निमाणो तेंबा पर्यंत न्ही आमच्या खातीर कितें केलां? रगत वारयलां. निमाणो तेंबा पर्यंत रगत आनी उदक कांयच ना. म्हणजे ताका एक लोटे पियोंक उदक मेल्लांगी न्ही, उदक मेलोंक ना. ताका शिरको आंबोट शिरको दिल्लो. कुर्सार तो येली येली लामा सबक्काणी म्हणून सांगता आसतना म्हज्या देवा कित्याक तुवें सांडलाय म्हणटा आसतना ताका केवळ तो येल्या कुळो मारता कोण ना म्हणून ताका शिरको दिल्लो. देखून सांगासर पळया देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून ताच्या काळजांत हांव ती झर वाडली झर. देखून ताका निके पितले म्हणून पयलेंच सांगलां. इजाया प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 50 आनी 3 आनी वोळ 9. आयजाया चॅप्टर 53 वर्स 9. ताणें कांयच वायट करूंक ना आनी ताच्या तोंडांतले फटकेरे उतर केदेंच भायर सरूंक ना. तरी नश्ट्या मनशा सोवे ताका एक फोंड दिलो. क्रेस्ता सोवे ताका एक समाधी दिली. कोणा सवे ताका समाधी दिली? दुबळ्यां सवे समाधी दिली की कोणा सवे दिली? ग्रेस्ता सवे ताका समाधी दिली. पळया तो दुर्बळ जावन जल्मालो, दुर्बळ जावन जियेलो, पूण ताका समाधी कशें मेल्ली, फोंड कसो मेल्लो पळया. ग्रेस्ता मनशा मध्ये बऱ्यांतलो बरो फोंड ताका मेल्लो. देखूनच पळया ताका खंयसर निके पितात. देखूनच मातेवास वांजेल अवस्वर 20 आनी 7 वोळ 50 आनी 7 तावन 60 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 27 वर्स 57 to 60. सांज जाल्या उपरांत आरिमथेयाचो एक क्रेस्त मनीस जोसे नांवाचो मुखार आयलो. तोय जेजूचो एक शीस. तो पिलातासरशी गेलो आनी ताणें जेजूची कूड मागली. ग्रेस्त मनीस तो आनी ताणें पिलातासरशी वचोन मरण पावल्या जेजूची कूड ताणें मागली आपणाक जाय म्हणून. कूड ताका सोण दिसय म्हूण पिलातान हुकूम दिली. कूड ताका सोण दिसय म्हूण पिलातान ताका हुकूम दिली. जुसेन ती देवोन नितळसणाच्या लुगटान गुंठयली आनी ताणें आपणाकच म्हूण खटपान पकडून केल्ल्या नव्या फोंडांत ती दवरली आनी समाधीच्या तोंडाक व्हडली शिला लोळोवन तो घरा गेलो. आपणाकच म्हणून नवोच फोंडू न्ही ताणें ताच्या खातीर पयलेंच प्लॅनिंग केलां. म्हाका मेल्यार येत्त फोंडान दवरी जाय, बऱ्यांतलो बरो फोंड जाय म्हणून ताणें पयलेंच येवजण घालां. पळया कितलो बुद्धवंत पळया. ग्रेस मनीस जाल्यार न्ही सक्कड तयाराय ताणें केल्या. लायफ फुल्ल सेटल जालां ताचें न्ही. जियेतना मात्र न्ही, मेल्या मागीर बऱ्यांतलो बरो फोंड
ताणें तयार करून दवरलो आनी त्या फोंडांत ताणें कितें केलें गे म्हळ्यार जेजूचो तो भक्त देखून जेजूचो ताका मोग आसलो देखून जेजू तो शिस देखून ताणें कितें केलें त्या फोंडांत जेजूक ताणें दवरलें. देखूनच पळया जेजूक निके पितले म्हणून ताका माती घालूंक ना बगार पोकोरलेल्या फोंडांत दवरून व्हडली शिला ताका लोळोवन बंद करून दवरलें. देखूनच पळया तो फोंडांत उरला गी फोंडांत उरोंक ना. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता तो जिवंत उठला. किर्तन 16 आनी वोळ 10 Psalm 16 verse 10. कित्याक तूं म्हजो आत्मो पाताळान सोडचो नाय, तुज्या भक्ताक फोंड पळोवंक दिवचो नाय. कित्याक तूं तुजो आत्मो पाताळांत सोडचो नाय आनी तुज्या भक्ताक फोंड केदींच पळोवंक दिवचो नाय. पळया जेजूक फोंडांत दवरलो जाल्यार तो फोंडांत उरला गी आज फोंडांत आसा गी तो आज फोंडांत तो ना. फोंडांत हांव तो जिवंत जाला म्हळ्यार भायर आयला. शिपाई आसले भायर व्हडले व्हडले घटमूट शिपाई नेंगी व्हडले व्हडले आतेरां घेवन थंयसर उबे आसले. कितें म्हणटा रोमाचे सैनीक ते म्हणजे बलिश्ट ते कितें म्हणटा बळवंत ते त्या रितीन ते आसले. पूण जाल्यार तांच्यांनी आटापूंक जावना तांकांय फोंडांत उरच्या बरी करूंक जावना. पयलेंच तांणी प्लॅन केल्लें ताका फोंडांतच उरयचय म्हणून केल्लें पूण मनशाच्या सक्तेन जावंक ना. देखूनच पळया मातेवस वांजेल अवस्वर 20 आनी 8 आनी वोळ 6 मॅथ्यू चॅप्टर 28 verse 6. तो हांगा ना ताणें सांगल्या प्रमाणे ताका जिवंत उठयला. येया ताका निके पल्ली सुवात पळया. तो हांगा ना पळया थंयसर सांगतात थोड्यो स्त्रियो सोदून गेल्ल्या वेळार थंयसर देवदूत सांगता तो हांगा ना. ताका सांगल्या प्रमाणे ताका जिवंत उठयला. फोंडांत तो ना. पळया फोंडांत उरोंक ना. देखून आज देवाचें उतार कशें सत जालां कशें खरें जावन आसा म्हणून आमकां कळीत जाता. देखून तो फोंडांत उरोंक ना. देखून आमी फोंडांत सोदचें न्हय म्हणजे जेजूक आमी फोंडांत सोदचें न्हय जेजूक आमी जाग्यार सोदचें न्हय बगार तो जिवंत उठला. देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता देखून किर्तन 60 आनी 8 आनी वोळ 18 तो सर्गाक सोडून गेला म्हणटा देवाचें उतार. जेजू खंय गेला सैरांगेर वचोंक ना बेतलेहमाक वचोंक ना तो सर्गाक सोडून गेला. किर्तन 60 आनी 8 आनी वोळ 18. उंचायेर तूं सोडून गेलोय. उंचायेर तो सोडून गेलोय. पळया पयलेंच सांगलां देवाचें उतार उंचायेर तो सोडून गेला वैभवान तो सोडून गेला. ते उतार कशें पूर्ण जाता पळया. लुकास वांजेल अवस्वर 20 आनी 4 वोळ 50 आनी 50 आनी 1. लूक चॅप्टर 24 verse 50-51. उपरांत जेजू तांकां शहरा भायर बेतानिया पर्यंत आपोवन व्हरून गेलो. थंय आपले हात उबान ताणें तांकां आशिर्वाद दिलो. आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे तोंड मेकलो जालो आनी ताका सरकार उबान व्हेलो. पळया तो तांचे तोंड मेकलो जालो. आशिर्वाद दिवन आसतनाच नेंगी ताका सर्गा कितें करून घेतलो उबारन घेतलो. ताका सरकार घेतलो. तो संवसारांत उरोंक ना पोंडांत उरोंक ना खुर्सार उरोंक ना बगार तो सरकार मैमेवंत जावन ताका घेतलो. देखूनच पळया तो परत्यान कसो सर्गाक सोडून गेला तसोच परत्यान येतलो म्हणून देवाचें उतार आमकां सांगता. देखून झकारिया प्रवादीचो बूक अवस्वर 14 आनी वोळ 5. झकारिया चॅप्टर 14 verse 5. पूण तुमी म्हज्या दोंगरा मदल्या फालक्याक पळोवन वेतेल्यात. कित्याक दोंगरा मदले हे फालके जासोल पर्यंत पावता. जशे जुदाच्या राया उचियाच्या दिसांनी जाल्ले भुंयकंपेच्या वेळार तुमी पळोवन धांवल्यांत तशे तुमी पळोवन धांवतेल्यात. तेन्ना सर्वेस्पोर म्हजो देव आपल्या समेस्त दुतां बराबर येतलो. समेस्त दुतां बराबर तो येतलो म्हणून सांगता गे ना.
पळया तो दुतां बराबर येतलो. तुम्ही पळून धांवतेल्यात, तुम्ही भियेतेल्यात. पळय हांगासर पयलेच प्रवाद केला, कसो तो गेला. सरस्पर येतलो, दुतां बराबर येतलो, वैभवान येतलो म्हणून सांगता. देखूनच जुदाचे पत्र अवस्वर 1:14 आणि 15 येणोक म्हणल्यान पयलेच प्रवाद केलो. आदा उपरांत 7वें तकलेस होतो. देवा सांगता प्रीती विश्वासान जियेल्लो येणोक सांगता जुदाचे पत्र अवस्वर 1:14 आणि 15. एनोक आदा उपरांत 7वें तकलेसो. त्या एनोकान हांचे विशांत हे परी प्रवाद केल्लो. पळया सर्वेस्पोर आपल्या लक्षांतर भक्ता संगी सर्वांची झडती करूंक येता. देवपिरांत नातलेल्या मनशांचेर देवपिरांत नासतना तांणी केल्ल्या सर्व खोट्या करण्या वरवीं करण्या खातीर तशेंच देवपिरांत नातलेल्या पातक्यांनी ताचे विरोध उसारलेल्या सर्व निंदे खातीर तीर्प दिवंक तो येता. तीर्प दिवंक तो येता म्हणजे सर बऱ्यांक आनी कोट्यांची झडती करूंक नेंगी तो परत्यान येता. लक्षांतर भक्तां संगी येता म्हणून येणो खाण नेंगी पयलेच सांगलां. देखून असं पळया हे उतर पूर्ण जालांक येता. हे उतर पूर्ण जावंक ना आनी जातलें केदाला कळीत ना. पूण आमी त्या जेजू सांगाता जियेजय तो मैमेवान जाला, तो जिवंत जाला, तो पोंडांत ना. तो ह्या जेजू सांगाता, ह्या जिवंत जेजू सांगाता आमी जियेजय. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता हर एक देवाचे उतार पूर्ण जावन जाता आनी जातलें. देखूनच जेजू सांगला अंतराळ आनी भुमी सरतली पूण म्हजी उतरां सरची नात. देवाचे उतार ना जायना, तें खरें जाता, जिवें जाता आनी तें आमकां जिवीत जोड दिता. देखूनच आमी तें सत मांडल्यार मात्र नेंगे देवान सर्गार्थान आपलें उतार धाडलां, आमकां बचाव करूंक उतार धाडलां. देखूनच तें सत मांडल्यार आमकां जिवीत मेळटा. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता आतां आमकां कोण सांबाळटा. वस्सू जेजू, मैमेवंत जेजू, आत्म्या रुपार आसलो जेजू तो आमकां सांबाळून आसा. हेब्रां बरयल्लें पत्र अवस्वर 1:3 हिब्रूज चॅप्टर 1:3. हो पूत आपल्या बापाचे समयमेचो परसळ आनी ताच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारके. तो आपल्या शक्तिवंत उतरान सगळी सृष्टी सांबाळटा. मनशाकुळाचे पातक धुवन काडटस तो आतां सर्गी मैमेवोन देवाच्या उजव्याक बसला. हो पूत बापाचेच सारकें. जेजू कोणाचे सारकें? जुजेचे सारकें गी न्हय, बगार बापाचे सारकें. म्हणजे अंकवार मरिये मुखांतर तो मनशा रुपार आयलो, मनीस जावन जियेलो पूण जेजू बापाचे सारकें. देखून बापाच्या सारक्यासानी स्वरुपाचो तो. देखून तो कितें जाला आतां मैमेवंत जाला, जिवंत जाला आनी ताच्या शक्तिवंत उतरां मरपात तो आमकां सांबाळटा. ताचे उतर शक्तिवंत, बळवंत. आमच्या हातांत आज बळवंत हातेर म्हळ्यार कितें जावन आसा? देवाचे उतर. दुसरे कसलेंच शक्तिवंत म्हणलें कांयच ना. देखून देवाचे उतार मात्र शक्तिवंत. देखून त्या शक्तिवंत उतरां मरपात सगळी सृष्टी तो सांबाळटा. सृश्टेंत आसल्या सर्वांक तो सांबाळटा. हर एकल्याक तो सांबाळटा. ताचेर विश्वास दवरतल्यांक तो सांबाळटा. देखूनच हांगासर सांगता ताचे उतार बोळादीक उतार. देखूनच तो महिमेवा जाला मात्र न्ही, त्या उतरां मुखांतर तो सांबाळून आसा. देखूनच स्तेफनान पळयलें, तो महिमेवान जाल्लो पळयलें ताणें. फातर मारता आसतना, ताच्या आंगार फातरांचे मार पडटा आसतना ताणें पळयलें बापाची महिमा. जेजू बापाच्या उजव्याक आसलेलो ताणें पळयलें. धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 7:50-6. Acts chapter 7 verse 55-56. पूण स्तेफान पवित्रत्म्यान बरोवन सर्गाक दिश्ट लावन रावलो. तवळ देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिसलो. तो म्हणालो, पळया सर्ग उक्तो जाल्लो आनी मनशापूत देवाच्या उजव्या हाताक उबो आसलेलो
म्हाका दिसता. तो सांगता पळया सर्ग उक्तो जाला आणि बापाच्या उजव्याक जेजू बसोन आसा आणि तो बापाची महिमा तो पळयता. म्हणजे बापाक तो पळयता, महिमा जाल्ल्या जेजूक तो पळयता, ताच्या दोळ्यांनी तो पळयता. म्हणजे तो मरणाच्या तणीर आसा आणि पातोर ताच्या आंगार पडते आसात, दूख आसा, पूण ताची दिश्ट कोणाचेर ना. ताची दिश्ट जेजूचेर आसा, बापाचेर आसा. कित्याक तो जियेला कोणा खातीर? जेजू खातीर, देवा खातीर, बापा खातीर, सुवार्ते खातीर, सता खातीर, निती खातीर तो जियेला. देखून ताका भिरांत ना. देखून तो बापाची महिमा तो पळयता. देखून आमी जेजू खातीर जियेत आसतना, जेजूच्या मोगांत आमी आसता आसतना आमच्या आंगार निंगी खंयच्याय रितीन कश्ट ते पर कांयच न्ही. खंयचेय कश्ट कांयच न्ही. कित्या खातीर म्हळ्यार बाप आमच्या संगात आसतना, जेजू आमच्या संगात आसतना निंगी तो जैतेवान तो जावन आसा, बापाच्या उजव्याक तो आसा. देखून आमकां थंयसर पावचे भाग तो आमकां फावो करता. देखून देवाचे उतार म्हणटा जेजू जावन आसा देवाची शेली, मनशा कुळाचे पाताक मेले धुवन काडूंक एक शेली. जुआंव वांजेल अवस्वर 1 वोळ 20 आनी 9. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 29. दुसऱ्या दिसा आपणासरशी येतेल्या जेजूक पळोवन जुआंवन म्हळे, पळया देवाची शेली, संवसाराचे पाप काडटा ती. जुआंवन कितें सांगले? पळया देवाची शेली, संवसाराचे पाप काडटा ती. देखून सगळे संवसाराचे मेले पाताक धुवन काडची एक शेली आसा. बकरो न्ही, बोकडी न्ही, गाय न्ही, रडो न्ही, पाडो न्ही. बगार जेजू देवाची शेली सगळ्या मनशा कुळाचे पाताक, आमचे हर एकल्याचे पाताक धुवन काडची एक शेली. देखून त्या शेलयेन जेजून आमचे पाताक आपणाचेर घेवन आमकां ताणें धुलां. तो धुता, नितळ करता. देखून त्या जेजू लागीं आयलेल्या वेळार आमकां तो नितळ करता. आमचे जिवीत तो नितळ करता, निर्मळ करता, पवित्र करता. देखूनच पळया ती जर उक्ती जाल्या. पयलें म्हणजे देवाक लागीं सरोंक कश्ट आसले, नियम आसली, कायदे आसले, संप्रदाय आसले, जायते त्रास आसले. पूण आतां कितें केलां जेजून? नेंगी वाट ती उक्ती केल्या. बापा सरशिवेची वाट ताणें उक्ती केल्या आनी आमकां ताणें सुडका सोडवण दिवन ताच्या जैता परिवारांत ताणें आमकां भागीदार केलां. कशें ताणें जैत जोडलां तेच जैत आज ताका सत म्हणटले आमकां हर एकल्याक तो दिवनूच आसा. देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून जेजून प्राण करतना कितें जाल्लें, ताच्या आंबोळीक रक्ता वरवीं कितें जालां, सर्वांक एक सोडवण सुडका उक्ती जाल्या. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 10 वोळ 19 आनी 20. हिब्रूज चॅप्टर 10 वर्स 19 to 20. तर भावा भयणीनो, जेजूच्या रक्ता वरवीं भोव पवित्र स्थानान भितर सरूंक आमकां पुर्ते धैर्य मेळटा. जेजूच्या भोव पवित्र स्थानांत, जेजूच्या आंबोळी रक्ता वरवीं भोव पवित्र स्थानांत भितर सरूंक आमकां पुर्ते धैर्य मेळटा. पोरत्यांतल्यान उतरून वेची एक नवी आनी जिवी वाट ताणें आमकां उगडल्या. कोणें आमकां वाट उगडल्या? जेजून आमकां एक नवी वाट, जिवी वाट म्हणजे त्या भोव पवित्र स्थानांत भितर सरची वाट ताणें उगडल्या. म्हणजे पवित्र स्थान आंगण भोव पवित्र स्थान आसा नेंगी. म्हणजे लेवी शास्त्रांत आमकां मेळटा. म्हणजे आंगण पवित्र स्थान आनी भोव पवित्र स्थान म्हणजे त्या भोव पवित्र स्थानांत वेची वाट जेजून आमकां उगडल्या, वाट उक्ती केल्या. ताच्या आंबोळीक रक्ता वरवीं ताणें वाट उक्ती केल्या. देखून तो पडतो म्हळ्यार ताचीच कूड. तो पडतो म्हळ्यार ताचीच कूड. ह्या शिवाय देवाच्या घरचे करपारपण चलोवंक एक वर्तो यासक आमकां मेळ्ळा. म्हणजे आमकां एक वाट ताणें उक्ती केल्या. त्या म्हणजे त्या भोव पवित्र स्थानांत भितर सरची वाट. देखून आज ह्या संवसारांत नेंगी आमकां एक वाट शिंपडून आसली. आमकां एक वाट आमची वाट धरून आमी आसले हांव, आमच्या चिंतपान आमी आसले हांव. त्या वाटेंत हांव ताणें आमकां कितें केलां? एकवटायलां, हिंडाक हाडलां, लागीं हाडलां ताणें. पळया जेजून आमकां वाट उक्ती केल्या.
देखून तो पडदो सकयल तावन पिंजला की वयर तावन पिंजला, वयर तावन पिंजोवन 2 फाळे जाला. म्हळ्यार ती वाट ताणें उक्ती केल्या, म्हणजे देवा मदलो आनी आमच्या मदलो संबंध आनी देवा मदलो आनी आमच्या मदलो तो एकवट ताणें एक केला. देखून जेजून प्राण करता आसतना कितें जाल्लें निंगी, सगळ्या मनशा कुळाक थारणाची वाट, जिविताची वाट, जैताची वाट, सोडवण्याची वाट उक्ती जाल्ली. देखून पळया मत्तेवाचो वांजेल अवस्वर 20 आनी 7 वोळ 50 आनी 1. मॅथ्यू चॅप्टर 27 वर्स 51. ताणें प्राण सोडतस देवाळाचो पडदो वयर तावन सकला पर्यंत पिंजोवन 2 फाळे जाले. ताणें प्राण करतना देवाळाचो पडदो वयर तावन सकल पर्यंत पिंजोवन 2 फाळे जालो. म्हळ्यार वाट उक्ती जाली. सर्गाक वेची वाट, जिवीत जोडची वाट, संतोष समाधान जोडची वाट ताणें उक्ती केली. भोव पवित्र स्थानांत भितर सरची वाट, देवाक आमी अब्बा बापा म्हणून उलो मारची वाट ताणें उक्ती केली. देखूनच पळय आज ताणें आमकां वाट उक्ती केल्या. देखून ताका आमी अर्गां दिवंक आसा, ताका आमी होगलाप दिवंक आसा. हांगासर आमी आयल्या कित्या खातीर आयल्या? ताका अर्गां दिवंक आमी आयल्या, ताका होगलाप दिवंक आमी आयल्या, ताची स्तुती करूंक आमी आयल्या. ताणें आमकां वाट उक्ती केल्या. देखून ताका आमी महिमा दिवंक हांगासर आमी जमल्या. देखून ताका आमी महिमा आमी दिवंक आसा. देखूनच पळया देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता ताणें वाट आमकां उक्ती केल्या. देखून जेजूक मरण म्हळ्यार निंगी सांपावळ सांगता, मरण म्हळ्यार कितें म्हणटा, मरचें म्हळ्यार फायदो, वाचचें म्हळ्यार क्रिस्त म्हणून तो सांगता. पूण जेजू निंगी निमाणें कितें म्हणटा, ती मरणाची घडी येता आसतना जेजू कितें म्हणटा पळया. जुवांचो वांजेल अवस्वर 12 वोळ 20 आनी 7. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 27. म्हजें काळीज आतां खंती पिरांतेन भरला आनी हांव कितें म्हणूं? बापा, हे घडयेंतलो म्हाका निवार म्हणूंक गे. पूण हे सर्व सोंसीचे म्हणूनच हांव हे घडयेक आयलां. बापा, म्हजें काळीज कंती भिरांतीन भरलां. जेजू रडटा, जेजू कंत करता, जेजू कंगाळ जाला. पळया नेंगी जेजू म्हणटा म्हजें काळीज कंती भिरांतीन भरलां. हांव मरता अशें म्हाका बगता. कित्या खातीर म्हळ्यार म्हणजे सर्वांचे पाताक ताणें आपणाचेर घेवंक आसा एक. म्हणजे त्या पातकाची जडाय कितें, त्या पातका खातीर पातका वरू येवची ख्यास्त कितली, त्या पातका वरू जावचो नश्ट कितलो, त्या पातका वरू जावचे विबाड कितले म्हणून तो जाणा आसलो. देखूनच पळया तो म्हणटा सगळे पाताक हांवें आपणाचेर घेवंक आसा. देखून ते चिंता आसना, म्हणजे ते पातकी म्हणटा आसतना देवा मदलो आनी मनशा मदलो संबंध निंगी खट्ट जाता. देखूनच तो अणभव जेजूक जावचो आसलो, म्हणजे बापाचो आनी तसो संबंध थोड्या वेळाक खट्ट जावचो आसलो. ते चिंतून जेजू म्हणटा बापा, ती घडी कशी हांवें सोंसची, ती घडी कशी हांवें अणभव करची म्हणून तो एका रितीन बापाक उलो मारता आनी बापा लागीं आपले काळीज तो उक्तें करून सांगता. देखूनच जेजून गेत्सेमनी मळ्यांत मागणें केल्लें. मार्काचो वांजेल अवस्वर 14 वोळ 30 आनी 5 तावन 30 आनी 6 पर्यंत. मार्क चॅप्टर 14 वर्स 35-36. आनी चिक्के पयस वचून तो धरणीर सरपडलो आनी साध्य जाल्यार ती कश्टांची घडी आपणा वयली उतरोवन वचूं म्हणून मागे लागलो. साध्य जाल्यार ती कश्टांची घडी म्हळ्यार खंयचें, तो मरणाक भिवंक ना. जेजूक मरणाची भिरांत न्ही, बघा ती कश्टांची घडी, तो वेल तो जावचो अणभव उतरोवन वचो म्हणून तो मागे लागलो. तो म्हणालो, आप्पा बापा, सर्व संगती करूंक तुका साध्य आसा. अब्बा बापा, सर संगती करूंक तुका साध्य आसा. म्हजे वयले हे संकश्ट निवार. म्हजे वयले संकश्ट निवार. तरी पूण म्हाका जाय तशें न्हय, बगार तुका जाय तशें जावं. म्हाका जाय तशें न्हय, बगार तुका जाय तशें जावं. देखून पळया जेजू केदालाय नेंगी कश्ट जाल्यार आपणाची खुशी करूंक तो पळयना. बगार बापा, तुका कितें जाय तें म्हजें तें जावं. आमी सांगता नेंगी
आमची खुशीच जायची, आम्ही मागल्या म्हाका मेळोंक कसो जाय, आज हांव रिती रेखयला म्हाका मेळा जायस नेंगी आमची खुशी. पळया जेजू हांगासर सांगता म्हजी खुशी न्हय, बगार तुका कितें जाय तशें जावं. म्हणजे बापा लागीं तो मागणें करता नेंगी शीस मात्र न्हिदोण पडल्यात. बरें कण न्हिदोण गरवण आसात. पेद्रू घट्ट न्हिदला, म्हणजे जेजूच्या मरणाची ताका कांयच खबरच ना. देखूनच पळय हांगासर जायतो लोक आज न्हिदोण आसा. कुडींत मात्र न्ही आत्म्याती न्हिदोण आसा. देवाचें तर आयकत आसतना न्हीद येता, मागणें सुरू करतना न्हीद येता, मागणें करूंक नाका, देवाचें तर आयकूंक जायना. देखूनच पळय हांगासर जेजू मागोवन आसा ती कश्टांची घडी निवार. ते कश्ट कशे आमी भोगचे, आमच्या जिणेंत येवचे कश्ट कशे आमी भोगचे. कश्ट येवच्या पयलीं आमी जेजूक वळखा जाय. नेंगी कश्ट आयल्या मागीर जायतो लोक येता, पूण कश्ट येवच्या पयलें, पिडा येवच्या पयलें, सोलवणी येवच्या पयलें आमी जेजूक लागीं सरताव जाल्यार आमी कश्टांचेर जैत व्हरतले, सोलवण्याचेर जैत व्हरतले. कशें जेजून जैत व्हेलें तशेंच आमी हर एकली जैत व्हरूंक शकतले. देखूनच पळया जेजू हांगासर मागता, म्हणजे ती कश्टांची घडी निवार. तरी पूण म्हजी खुशी न्हय, बगार तुजी खुशी जावं म्हणून तो मागता. देखूनच आमी मागा जाय. मागा जाय की नाका? कोणा लागीं मागा जाय? सेवका लागीं गी, पाद्रेपा लागीं गी, प्रधान याजका लागीं गी, जेजू लागीं, मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो याजक, श्रेष्ठ याजक, महायाजक, वर्तो याजक. फादोजेरी केदाले म्हणटात नेंगी उत्तम न्हय, अत्युत्तम न्हय, कोण? सर्वोत्तम महोत्तम म्हणलेल्या त्या जेजू लागीं आमी मागा जाय. देखूनच पळय हांगासर जेजू कोणा लागीं मागता? बापा लागीं मागता. देखून जैत तेव्हा जाल्यार जेजू लागीं आमी मागा जाय. मागल्यार तो खंडीत दिता. तो आसा गी ना? हजार आसा गी ना? आमी सुरू आयकले न्ही त्या उतरा फाटल्यान तो आसा. देखूनच हांगासर पळया ते संरक्षण नेंगी आमोळीक रक्ताचें संरक्षण आमकां लाभता. देखूनच जेजून रगत व्हरयलां केवळ ते एक काल्पनीक न्हय, बगार आमकां एक सोडवण सुडका जावन ताणें व्हरयलां. पास्कांची शेली त्या वेळार जावं पुरो ती बकरो या बोकडी, पूण नव्या सोल्ल्यांत जेजूस जावन आसा खातावीण शेली आनी ती आमकां नितळ करता. आज आमी सुरक्षीत आमच्या पयनार, आज आमी सुरक्षीत आमच्या हर एका कामांत जाता जेजूच्या आमोळीक रक्ताच्या संरक्षणा वरवीं. देखूनच पळया जेजू बापा लागीं मागता ती घडी कश्ट चिंतून. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता जेजू नेंगी सर्वांच्या पाताक आपणाचेर घेता आसतना ती पातकांची जडाय. आज आमकां जडाय कळीत आसा, एका वस्तूची जडाय कितली म्हण आमकां कळीत आसा नेंगी. एका कदेलाची जडाय, एका मेजाची जडाय, एका ह्या ग्लासाची जडाय आमकां कळीत आसा, थोडी जडाय. पूण पातकाची एक जडाय आसा ती आपणाचेर घेता आसतना ताका कितें जाता की म्हळ्यार तो बापा म्हणून आसलो. जेजू खेदालय, देवा म्हणून सांगनातलो तो बापा, म्हज्या बापा म्हणटलो. पूण तो कुर्सार ते खळवळे भोगता आसतना जेजून सांगलें म्हज्या देवा म्हणून सांगलें. मातेवस वांजेल अवस्वर 20:7 वोळू 40:6. मॅथ्यू चॅप्टर 27 वर्स 46. 3 वरां जाताना जेजून व्हडल्या ताळ्यान म्हळें, एली एली लमा सबक्तनी. एली एली लमा सबक्तनी म्हळ्यार मुखार म्हणजे म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय? म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय म्हळ्यार तो एक अणभोग ताका जालो. बापान सांडलेलो अणभोग, बापान पातकी स्थानार दवरलो अणभोग. देवाची कृपा ना. आज यमकोड म्हळ्यार कितें? यमकोड म्हळ्यार हेंच म्हळ्यार थंयसर समाधान ना, संतोष ना, मोग ना, दयालाय ना, काकुळत ना, कांयच ना. म्हणजे एका रितीन रडणे विलाप तसलो अणभोग जेजूक जालो. आनी जेजून सांगलें म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय? जेजू बापा म्हणटलो त्या वेळार म्हणटा म्हज्या देवा म्हणून. एका पातक्यान बोब मारतना न्ही म्हजो देव म्हणटा पातकी. पूण देवाचो भुरगो जाल्लो मात्र बापा म्हणूंक शकता. आमी आज बापा म्हणटा कित्याक? आमी कोणाची भुरगीं?
देवाची भुरगीं, जेजून आमकां देवाची भुरगीं केला. देखून आमी देवाक देवा म्हणून सांगना, बगार आमच्या बापा म्हणून आमी धैर्यान आमी सांगयेत, धैर्यान आमी सांगा जाय. आमी भियोंक नजो, हांव देवाचो भुरगो, देवाक आमी बापा म्हणटा. पूण हांगासर हाका कारण जेजून ते कश्ट आपणाचेर घेतले. देखूनच कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 5 वोळ 20 आनी 1. 2 Corinthians chapter 5 verse 21. पातकाचे खत नातलेल्याक देवान आमचे पासत पातकाचे बलिदान केलो, अशें आमकां ताचे उद्देशी देवाचे नितीवंतपण जोडलेली परजा जायशी केली. पातकाचे खत नातलेल्याक देवान आमचे पासत पातकाचे बलिदान केलो आणि त्या वरवीं आमकां देवाचे नितीवंतपण जोडलेली परजा केली. आमच्या करण्यावरवीं आमी नितीवंत न्हय. आमी बरें केलें देखून आमी नितीवंत न्हय. आमी मागणें करता देखून आमी नितीवंत न्हय. आमी सकाळीं 4 वरां उठोन दिमी घालून हात उबारून मागणें करता देखून आमी नितीवंत न्हय. आमी उपास करता देखून आमी नितीवंत न्हय. आमी रितीर करता देखून आमी नितीवंत न्हय. हांगासर हांव देवाचें उतर दिता देखून हांव नितीवंत न्हय. बगार खंयच्या वरवीं नितीवंत? जेजू वरवीं. जेजून म्हजे पाताक, तुजे पाताक, आमच्या हर एकल्याच्या पाताक आपणाचेर घेतिल्ल्या वरवीं आज आमी नितीवंत आमी जाल्या. ताच्या त्या बलिदाना वरवीं देखूनच पळया, देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता जेजून आमकां नितीवंत केली. तो पातकी जालो. आमकां देवाची परजा ताणें खण घेतली. देखून आमी देवाची परजा जाय. कालच्या दिस आमी आयकलां आपल्या परजेक तो सोडयतलो म्हणून. देखून ताका लागीं सरल्यार मात्र तो आमकां सोडयता. ताका लागीं सरच्या बदलाक आनी कोणायकी लागीं सरल्यार, संवसारांतल्या मनशांक लागीं सरल्यार आमकां सोडवण मेळना. जेजूक सोडूंक जायना. देखून ताची परजा जाता आसतना मात्र तें जाता. देखूनच पळया, देवान न्ही सगळें दिलें आमच्या खातीर. सगळें दिलें. निमाणें आपल्या पुताकच दिलो. आमकां जिवीत मेळा जाय म्हणून, आमकां सोडवण मेळा जाय म्हणून, आमकां सुटका मेळा जाय म्हणून ताणें आपल्या पुताकच दिलो, ओपून दिलो. जुआंवस एवंजेल अवस्वर 3 आनी वोळ 16. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16. देवान संवसाराचो सोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सट मानतल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बगार ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक. कित्याक ओपून दिलो? कोणूच नाश जायना जावच्याक, बगार हर एकल्याक ताका सत मानतल्याक. हांगा कंडिशन आसा न्ही, सगळ्यांक म्हणून सांगोना. ताका सत मानतल्याक, सत मानतलो नाश जायना. सत मानतल्याक सासणीक जिवीत आसा. देखून जेजूक सत मानतल्याक सासणीक जिवीत मेळच्या खातीर ताणें पुताकच ओपून दिलो, म्हळ्यार उदारपणान दिलो. देखूनच पळया, आज आमकां जिवीत, आज आमकां सोडवण, आज आमकां सुटका बापान ओपून दिल्ल्या वरवीं. देखूनच आमी ताचेर विश्वास आमी दवरतना मात्र आमकां तें जिवीत लाभता. देखूनच मोइजेन त्या काळार सोरोप म्हणजे सोरोप साबलेल्या वेळार विकाळ सोरोप साबले. म्हणजे इस्रायल परजा देवा विरोध, मोइजे विरोध गुणगुणता आसतना, पुरपुरता आसतना ते पाताक तांकां कितें जाता, सोरोप येवन सापतात. त्या जाला देव सांगता मोइजेक, मोइजे देवा लागीं विनंती करता. लोक सांगता आमकां हे सोसूंक जायना, देवा लागीं माग म्हणून. देखून मोइजे देवा लागीं मागता आनी देवा लागीं मागलेल्या वेळार देव मोइजेक सांगता, एक पितूळचो सोरोप कर आनी तो वयर उबारून धर. सकयल दवरनाका, सकयल दवरल्यार दिसना न्ही, वयर दवरी जाय. देखूनच गणन शास्त्र अवस्वर 20 आनी 1 वोळ 8 आनी 9. नंबर्स चॅप्टर 21 वर्स 8 and 9. तेन्ना लोक मोइसेसरशी आयलो आनी ताणें म्हळें, आमी सर्वेस्परा आनी तुजे विरोध उलोवन पाताक केले. ह्या सोरपाक आमचे मदले काडचे खातीर सर्वेस्परा लागीं विनंती कर. देखून मोइसेन लोकां पासत मागले आनी सर्वेस्परान मोइसेक म्हळें, एक पितूळचो सोरोप कर आनी तो एका खांब्यार उबार. सोरोप सापलेले व्यक्तीन ताचे दिश्ट घाल्यार ती वांचतली. देखून मोइसेन एक पितूळचो सोरोप केलो. म्हणजे कोण वाचतली? सकड वाचतली की
सकड बचाव जातली गी गुंपिನಲ್ಲಿ ಗೋವಿಂದ जातागी जायना गुंपिನಲ್ಲಿ ಗೋविंद जायना सत म्हणतली मात्र त्या सर्पाचेर पितूळच्या सर्पाचेर कोण दिश्ट घालतात ती मात्र बचाव जातली देखून आज ह्या संवसारांत कितें जाला लोकां जमो पूण तशें जायना जेजूक सत म्हणटली मात्र बचाव जातली जेजूक सत म्हणटली मात्र हांगासर पितूळचो सोरोप म्हणून सांगला देखून पितूळच्या सर्पाचे दिश्ट घाल्यार ते सोरोप साबलेलो मनीस वाचतलो बरो जातलो या बचाव जातलो पूण नव्या सल्ल्यांत कोणाक उंचबारूंक सांगला मैजेक गी पितूळच्या सर्पाक गी अब्रामाक गी जेजूक देखून जुआंवस एवांजेल अवस्वर 3 ओळ 14 आनी 15 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 14 to 15 जशे मैसेन अरण्यान सर्पाक उबारलो तशे मनशा पुताक उंच उबारूंक जाय तवळ ताका सत म्हणटल्या हर एकल्याक सासणीक जिवेत लाभतले देखून हांगासर पळया त्या दला जांपरो पितूळचो सोरोप कशें उबारलो जेजू उगडास करता देखून कशें पितूळच्या सर्पाक उंचबारलो आनी बचाव जाले त्याच प्रमाणे मनशा पुताक तुमी उंचबारूंक जाय म्हणजे जेजूक तुमी उंचबारूंक जाय आनी त्या दला ताका सत म्हणटल्या हर एकल्याक थारण मेळटलें म्हळ्यार सोडवण मेळटली पातकाचे बॉक्साने मेळटले देखून आज आमी जेजूक आमी सत मानी जाय हांगासर आमी येता हांव निंगी हांगासर आमी कोणाक सत मानी जाय जेजूक आमी सत मानी जाय कोणाक आमी आयका जाय जेजूक आमी आयका जाय देवाचे उतार आमी आयका जाय आनी जेजूक आमी सत मानी जाय त्या दला बापाक महिमा जातात देखूनच पळया हांगासर आमी येता जेजूक आमी सत मानता जाल्यार तसो मोग आमी करता जाल्यार ताका आमी उंच बारता जाल्यार खंडी जावनी आमचे ते आसले शिराप आमचे ते आसले वायट पुरो नाश जाता देखून आज आमकां वायट दोसता म्हाका बेन दिसता म्हाका ती कंत म्हाका ही कंत म्हणटा आसतना आमी जेजूक आमी उंच बारी जाय धर्नीरतान उंच बारी जाय दुसऱ्यांक आमी उंच बारचें न्हय केवळ जेजूक उंच बारल्या वेळार हांगासर जेजू सांगता तुमकां थारण मेळटलें कशें सर्पाक उंच बारलो तशें मनशा पुताक उंच बारी जाय थवळ तुमकां थारण मेळटलें देखून जेजू म्हणजे जेजूक उंच बारचे आमी खांबे जाय फादर जेरीन एका शिकवणेंत तांणी सांगलें न्ही बावटो आसा बावट्यार म्हणजे बावटाक एक खांबो आसा तो खांबो आमी जाय बावटो आमी न्हय बावटो कोण जावन आसा जेजू देखूनच पळया आमी ताका उंच बारूंक जाय त्या दला सर्वांक तारण मेळटलें सर्वांक जिवीत मेळटलें देखूनच काळोक धांवडायची जाल्यार कितें जाय काळोक जाय की धांवडोवंक आनी एक काळोक धांवडायची जाल्यार उजवाड जाय फोट नाश करीजे तर सत जाय देखून सुरू सांगलें गौतम बुद्धान सांगलें न्ही खंयसर मरण ना त्या घरा वचून तुळसी हाडून ये म्हणून कितें सांगलें म्हणजे कितें खंयसर मरण ना त्या घरांत हांव म्हणजे जेजू थंय मरण ना जेजू थंय तारण आसा संवसारांत मरण आसा विलाप आसा सकड आसा पूण जेजू थंय जिवीत आसा जेजू जैतेवान जाला देखून आज तो समाधेंत ना ह्या फोंडांत ना या कुर्सार ना या बाळोक जावन उरोंक ना बगार तो महिमेवान जाला स्तेफानान पळयलें बापाची महिमा बापाच्या उजव्याक बसून आसलो ताणें पळयलें देखून सांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता जेजू थंय थारण आसा देखून ह्या विश्वासांत आमी आतां सत मांडलें म्हळ्यार फावना आतां आमी सत मांडलें ह्या विश्वासांत आमी शेवट पर्यंत आमी जिवंक आसा आमी जेजूक सत मांडलें हांव जेजू सांगत आसा जेजू तूं म्हजो हांव तुजो म्हळ्यार पावना आमी त्या जेजू सांगता रावंक आसा जिवंक आसा हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 3 आनी ओळ 14 हिब्रूज चॅप्टर 3 वर्स 14 कित्याक आमकां सुरवेर लाभलेले विश्वासीपण आमी शेवट पर्यंत सांबाळटल्यांव म्हणल्यार शर्ता काल आमी क्रिस्त सोवे सहभागी जाल्यांव सुरवेर लाभले विश्वासीपण शेवट पर्यंत सांबाळटल्यांव म्हणल्यार शर्ता काल आमी क्रिस्त सोवे सहभागी जाल्यांव देखून एक शर्त आसा एक कंडिशन आसा सोडवण मेल्ल्या वय आतां जेजून म्हाका सोडयला म्हणून वस्ते रिती जाता हांगासर कसले एक नाच कसले एक डॅन्स कसलो एक उल्हास पूण मागीर ते खंय गेले ते विश्वासीपण खंय गेले म्हणजे कितें त्या विश्वासान आमी शेवट पर्यंत जिवंक आसा थोडे जाण न्ही हांव बास दिता म्हणटात मागीर खंय गेली वास देखून पळया त्या विश्वासान शेवट पर्यंत जिवंक आसा कश्ट आयल्यार
कितें घडलें रे त्या बावार्थान रावूंक प्रयत्न करी जाय. ओडोळ जेजून मागलें बापा लागीं, बापा म्हाका कृपा दी, बापा म्हाका धैर्य दी, बापा म्हाका निवार. म्हणून जेजून बापा लागीं मागलें तशें आमी मागा जाय. कृपा मेळटा, धैर्य मेळटा, जाणवाय मेळटा, आदार मेळटा, आसरो मेळटा. देखून तीच कृपा, तीच सोडवण, तोच आसरो आमी समेस्तांक लाबोवन दी. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे. आमेन.